नमस्कार गोंयकारांनो, सगळ्यांक म्हजो माये मोगाचो येवकार। आज आमी करूया बांगडुल्यांचें हुमण मातयेच्या कुळण्यान। ह्यो बांगडुल्यो हांवें उजरोवन घेतल्यात। ताका अर्दो चमचो मीठ लावून बरें मिक्स करूया। आळ्यान वांटपाक हांवें घेतल्या एक ल्हानशे नाल्लाची सोय, एक 20 ते 22 सुक्यो मिरसांगो, एक 4 ते 5 तेफळां, एक चमचो हळद आनी 5 ते 6 मिरयां। हे सगळें आमी मिक्सरान घालून वांटून घेवया। हांगा आळ्यान बरें बारीक वांटून घेतलां। कुळण्यान थोडें तेल घेता, तातून घालता एक चमचो मेथी। फण्णावयली मेथी मातशी तांबडी जावपा लागली की हांव घालता 3 जित्यो मिरसांगो। आतां घालुया वाटिल्लें आळें। तुमकां कितलें दाट पातळ जाय ते प्रमाणे उदक घालचें। तातूंत घालात अर्दो चमचो मीठ। खूब मीठ घालनाकात, नुस्त्याक मीठ लायिल्लें आसा। तेफळां थोडीं धडावन घेतल्यांत, तीं घालात। थोडें आलें धडावन घेतलां, तें घालात। आळेनाक खतखतो येवपा लागलो। आतां नुस्तें घालुया। एक 5 मिनटां शिजोवन घेवया बरें। तातूंत घालता भिंडांची सोलां, हुमण शिजपा लागले म्हणटकीर गॅस बंद करून घेवया। आतां